खडपाचेर वादळ मारलें जाल्यारय थंयसर बांदलें घर पडलें ना कित्याक म्हळ्यार खडप भायल्यान मात्र घटनाय भितरल्यानय घटच. आमी कशें म्हळ्यार भायल्यान आमी घट म्हण दाखयता पूण भितरल्यान पोकळ आसता. भायल्यान आमकां कोणेंय दुखोवंक जायना म्हणलें बरी आमी दाखयता पूण भितरल्यान एक ल्हान उतर आमकां दुखयता. म्हाका भावा आनी भयणी जर हांव भितरल्यानय एक भायल्यानय तेंच जाल्यार कंडिजन असले संगती असली हल्क निंदा आमकां बिलकूल रडोवंक करची ना.